नेहरूया ताज्या कडेन म्हाका संबंद उलयतना हांवें कितें 2001 वर्सा तेन्ना गुजरात भुकंप जालो त्या वेळार आमच्या लागीं संबंद आयलो आनी तेन्ना म्हाका श्रीश लवणे सर हांगा आसा खरें म्हणजे हांव ताजे खूब उपकारी ज्या मनशान म्हाका हांव घडटना पळयलो ज्या मनशान म्हाका गरज आसा तेज्या ताका पूश केलो आनी आयज ते हांगा आसा हांव तेंका पयसर पुसो दे हांव पयली वयर म्हणटा आनी तेंच्या वांगडा हांव जेन्ना पयले फावट जेन्ना गुजरातांत भुकंप जावन म्हणजे हांव विशयात धरून उलयता कारण काल नेहरू केंद्र म्हणजे म्हजो काळ जो आसा तेन्नाचो आयज कितें आसा आनी फुडें कितें करूं शकता थोडके भितर म्हणटा किशोर बाबान तें वेवस्थीत विश्लेशण केलें मध्यस्थ म्हणून तेणें मध्यस्थ म्हणून तेणें पत्रकार म्हणून तेणें हांवूय पत्रकार बट म्हजे मूळ जें आसा तें नेहरू केंद्र हांव आयज अभिमानान सांगूं शकता आनी सांगताय सदांच वचत थंय की आय एम अ प्रोडक्ट ऑफ नेहरू केंद्र आज जर नेहरू केंद्राच्या संबंदान हांव केन्ना आयिल्लो नासलो संपर्कांत जाल्यार म्हाका दिसता आज हांव बसून उलोवपाचो न्हू आनी फाटलीं 20-21 वर्सां पत्रकार फिल्डार आसा हें करपाचें न्हू सो त्या वेळार जेन्ना हांवें पयलें की घटवल सर आनी लवंदे सर जेन्ना तेन्ना ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट युथ कॉर्डिनेटर जालो पूण ज्या जाग्यार आमी भुकंपाची मदत मदती हांव तो नवो भुरगो जेन्ना कॉलेज पास आवट 21-22 वर्सांचो ते ज्या तळमळीन थंय म्हणजे सादे कार्यकर्ते व्हॉलंटियर म्हणून काम करताना पयलें म्हणजे ऑफिसरूय ते बट त्यांच्या वयल्या लेवलाचे ऑफिसर आसले सो तेन्ना खंय तरी एक तकल्यान दिसलें की बाबा ह्या संस्थे कडेन आमी लागींच्यान काम करचें आनी फुडले 2 वर्सां हांवें कंटिन्युअस नॅशनल सर्वीस व्हॉलंटियर म्हणून काम केलें हें काम करता आसतना त्या वेळार सगळे कडेन मोबायल ना ना गाडी ना बट केपे सांगे काणकोण सारक्या भागांत काम करता आसतना लवंदे सर सांगतालो सर सयू तुजी टीम हाडा आनी त्या वेळार एक म्हाका बरें दिसतालें की आमची टीम म्हजे कलेक हांगा आसा पांय राखी बाकीचे कोण दिसलें ना म्हाका पूण आमचे नॉर्थ आनी साउथ अशे तरेन सुद्दां जॉयंट खुबशे प्रोग्राम केल्ले म्हणून आमकां नॉर्था कडेन संबंद येतालो आनी जेन्ना प्रोग्राम करताले आमी तेन्ना मोबायल नासतालो गाडी नासताली आनी ह्याय हितून असो सांगतालो की हे प्रोग्राम अशें करपाक जाय आनी बसीन भोंवपाचे आनी खंय पावले सांजचे 7 ते क्लबाक मेळ्ळे लेट जाता थंय न्हिदपाचे घरा कडेन केन्ना घरा कडेन खबर आसना की त्या वेळार की आमी खंय आसा ते कारण फोनूच ना आनी जो पर्यंत 2003 वर्स येना आनी जो पर्यंत हांव सुना प्रांतान तेन्ना फूल टायम इम्पॉर्टंट म्हणून जॉयन जायना तो मेरेन म्हाजे कडेन कसलेच साधन नाशिल्ले संपर्काचे आनी त्या वेळार आमचो म्हणजे म्हाका जर कोणें म्हाका मॅसेज दिवपाक जाय जाल्यार म्हजो कॉन्टेक्ट नंबर मडगांव नेहरूया केंद्र ऑफीस जेन्ना हांवें सुना प्रांताक जेन्ना इंटरव्यू दिली म्हणजे इंटरव्यू दिले म्हणजे परत लवंदे सरांनी संदेश प्रभू सरांचो तेन्ना तो म्हजें नांव रिकमेंड केलें की असो एक भुरगो आसा जाता जाल्यार एड्रेस कर ताका म्हणून आनी हांवें 1-2-3 इंटरव्यू दिल्यो आनी जेन्ना सादारण 1-1.5 म्हयने जेन्ना म्हाका मॅसेज पावपाक जाय तेन्ना म्हाका म्हजो संपर्क ना फोन आयलो श्री सराक परत नेहरूया केंद्र ऑफिसान आनी सर मोटरसायकल घेवन म्हज्या घरा कडेन पावलो म्हाका अजून याद आसा सांगपाक गेल्यार तुका संदेश प्रभाचेर सोदता आनी तुका इंटरव्यू आसा म्हणून म्हणजे अशे तरेचे आमचे संबंद नेहरूया केंद्रा कडेन सो तो काळ म्हणजे आमी 8 दीस भायर जाल्या घरांतल्यान जाल्यार 8 दीस परत 8 दिसां नंतर घरा म्हणजे घरा कडेन खबर आसली की आपलो भुरगो जो भायर सरला तो खंय तरी बरे कामां भायर सरला आनी म्हज्या काळांत जेन्ना आमी नेहरूया केंद्राचे व्हॉलंटियर काम करता तेन्ना म्हाका एक संदी मेळ्ळी सांगे केपें काणकोण काम करपा कडेन त्या वेळार आमी 7-8 अशी क्लब हावस म्हणजे तेन्ना आमकां 1-2 कॅम्प आसताले 8-9 हजारांचे बाकीचे कोणाचे डोनेशन घेवचे 8-9 घरां आनी हांव केन्ना केन्ना क्लब हावसीस आनी आयज केन्नाय जर गेला काणकोण काम खोतिगांव आमचे जावन आयजूय ती क्लब हावस गांवांतले एक प्रमुख कम्युनिटी हॉल म्हणून वापर जाता म्हणजे अशे तरेन सामकें लागींच्यान काम करपाची संदी मेळ्ळी मागीर पत्रकार आयले मागीर डिस्ट्रिक्ट युथ अवॉर्डूय म्हाका मेळ्ळो आनी 2008 परत म्हाका खबर ना म्हजें काम पळोवन सदांच म्हाका पुशअप केला लवंदे सरान सावथाक आनी तेन्ना म्हजें नांव रिकमेंड जालें फॉर एज अ मेंबर ऑफ इंडियन युथ डेलिगेशन 2008 तेन्ना चायना वचपाची संदी मेळ्ळी एक नवो अनुभव म्हणजे हें सगळें घडलें तर त्या काळाचे हांव सांगतालो म्हणल्यार आयज जर हांव लांबयना म्हजें हें सगळें सांगून आयज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार किशोर सांगला त्या भशेन सगळ्यांक खबर आसा की हें घडटा तें वायट हें घडटा तें वायट पूण उलोवपाक कोण तयार नासता हे जर नेहरूया केंद्राचे व्हॉलंटियर जावं कार्यकर्ते म्हणून जर आमी ह्या विशयाचेर गंभीर विचार केलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबश्यो गजाली फुडें घडपाक शकता म्हत्वाचो विशय परत किशोरान परत परत मांडलो की कोणूच उलयना म्हणून जालां कशें की म्हणजे कोणी म्हणजे अपवाद आसतले पूण आयज आमी जर यूथ म्हणून मुखार आयले नेहरूया केंद्राच्या माध्यमांतल्यान येयले किंवां आपल्या गांवच्या क्लबांतल्यान जर मुखार आयले तरी खुबशे कडेन म्हाका अशें दिसलें आनी म्हजें ऑब्जर्वेशन हें म्हटल्या 20-22 वर्सांचें की आमी म्हणजे राजकारणा कडेन संबंदीत येतना आमी व्यक्तीपुजा करपाक लागल्या क्लबाक जेन्ना आमी जेन्ना क्लब जेन्ना स्थापन केल्लो तेन्ना आमी एक विचाराचे म्हणून मुखार आयले
जेन्ना हळू जेन्ना आमचे मातशे मुखार पावले तेन्ना हांव ह्या पोल्युशन लागीं हांव त्या प्रमाणे ह्या पोल्युशन हाडटा जाल्यार हांव स्टेजीर बसतां, तेका हाडटा जाल्यार म्हाज्या आमदाराक हाडटा जाल्यार आमी हाडटा, अशे तरेचे ग्रुपूय हांवें पळयले. सो म्हाका दिसता हे खंय तरी बंद जावपाची गरज आसा. व्यक्ती पुजा परस म्हाका दिसता त्या मनशाचे कर्तृत्व काय हाजे कडेन आमी सगळ्यांनी लक्ष दिवपाची गरज आसा. म्हाका दिसता हे सगळ्यांचे मनां आसा, पूण ते प्रत्येकान उलोवपाची गरज आसा. तितूंतल्यान फुडें जर फाल्यांचो जर आमकां निर्भय केंद्र पळयतलो जाल्यार म्हाका दिसता आयज जर आमी ते उलयले, तेजेर विचारमंथन केले, सिंह लोकान म्हणटा ते केले, जाल्यार म्हाका दिसता आमी तेजेर खुबश्यो गजाली करपाक शकतले. हांव एकच फाल्यांचे उलयता, एकच सांगता की आतां किशोरान परत किशोरान म्हणले तशें आयज आमकां मोडस ऑपरेटी चेंज करचें पडटलें. नेहरू केंद्र आसूं किंवां आमी काम करतलें, आयज मोबायल आसा, इंटरनेट आसा, सोशल मिडिया, म्हणजे आयज कोणाक रकाद दिवपाक खंय वचपाची गरज ना. एक फोनाचेर एक वॉट्सएप मेसेज धाडला, आमी तेन्ना सांगाचे नेत्रावळी क्लबाक जर भितर मेसेज दिवपाक जाय दिवपाची म्हणजे आमच्या डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर जर आमकां प्रोग्राम करपाक जाय जाल्यार आमी बसीन वचपाचे आसले, मागीर कोण वळखीत मेळटा तें गिफ्ट घेवपाचें अशें चलतलें. सो आयज खुबश्यो म्हाका गजाली सोंपी जाल्ल्यो आसा न्ही, त्यो सोंपी गजाली ज्यो सोशल मिडिया आसूं, ज्यो मिडिया आनी आय टी जी वाडल्या तेजो जर फायदो घेवन जर आमी त्या प्रमाणे फुडें काम करीत जाल्यार म्हाका दिसता आयज फावटी मिटींग सुद्दां हांगा अशी घेवपाची गरज ना, ऑनलायन सुद्दां घेवपाक शकता. सो अशे खुबशे विशय आसा. आमी वांगडा काम केलें, म्हणजे हेडमास्टर उल्हास आसा, परत आमचो रमेश आहे जो डेप्युटी कलेक्टर आसा, आमी खूब वर्सां वांगडा काम केल्लें आसा. सो अशे खुबशे चेहरे आतां दिसपाक लागल्या. सो म्हाका दिसता आमी चड वेळ घेनासतना फाल्यां आतां काल कितें जालें तर आमी नियाळ घेतलो, आयज कितें घडटा हेजेर आमी विचार करुया, आनी फाल्यां नेहरू केंद्र म्हणून आनी ह्या देशा खातीर आमी कितें योगदान दिवपाक शकतले हाचेर सगळ्यांनी विचार करून आनी कृती. विचार करूंक जायना, एकठांय येवपाक गरज आसा, फक्त पर्सनली मेळपाची गरज ना, फोनाचेर काम जाता, ऑनलायन जेवचे आमची मिटींग घेवन काम जाता. सो हो जे उपक्रम म्हणजे हे ज्या माध्यमाचे आमचे मुखार आसा त्याचो उपयोग करून जर आमी आमची काम करपाक शकता, उद्देश आनी जे ऑब्जेक्टिव्ह आसा ते चेंज जावचे ना, काम करपाची पद्दत जर मातशी बदलली आनी वेगळे तरेन गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमी खूब मुखार पावतले. निर्भय केंद्राचे भुरगे आयज जे व्हॉलंटियर आसले ते राजकारणांतूय आसा, ते टिचर आसाय, ते गव्हर्मेंट ऑफिसर आसा, म्हजे सारकेलो पत्रकार आसा. आनी हांव एकच म्हजे हांव पत्रकार कसो जालो एक सांगतना सांगता, जर हांव निर्भय केंद्रा कडेन संबंदीत नासलो जाल्यार केन्ना पत्रकार जावपाचो न्हू. इतले सांगता की जेन्ना आमी निर्भय केंद्राचे प्रोग्राम जेन्ना ऑर्गनायज करताले आनी तेजेर प्रेस नोट काडप आसताले आनी सर म्हाका म्हणटालो केन्ना. सो म्हाका तेजें समजलें म्हणजे बरोवपाची आवड भुरगेपणांतूच आसा, नाटकां नाटकुल्यो बरयतालो हांवें. सो निर्भय केंद्राच्या फाटल्या वर्साचे जे प्रेस नोट आसताले, श्रमदान शिबीर जालें किंवां आनी कसलो प्रोग्राम जालो ते घेवन बसप, फक्त तेजो म्हणजे स्थळ म्हणजे वेन्यू कितें हे तारीख म्हयनो हेचे बाकी वक्ते पडत तितलेच घालून कॉपी ते छापून येताले पेपरांनी, नेक्स्ट मराठी पेपर दिसताले. सो तितून एक आवड तयार जाली. म्हणजे जर हांव जर पत्रकार म्हणून घडलो जाल्यार तेजे पूर्ण आनी पूर्ण श्रेय निर्भय केंद्राक आसा. आनी आतां म्हाका अजून म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता की आय एम अ प्रोडक्ट ऑफ निर्भय केंद्र. देव बरें करूं. मातशें बशिल्लें किशोर बाब, सोयऱ्यो बाब आनी सदानंद बाब, चड वेळ घेना. गाटवळ सर, हांव आतां आयिल्लें सर, पावलो यो प्लॅटफॉर्मार यो सर म्हणलें. हांव म्हाका इनवायट करूंकूच ना, हांव कशें येव हांगा, म्हणजे म्हाका तुमकां डिस्टर्ब करपाक नाका आशिल्लें एक्चुली, कळ्ळें न्ही. पूण आय टेक दीस ऑपॉर्च्युनिटी आनी म्हाका खरेंच आज 50 वर्सां पुराय जाता नेहरू युवा केंद्राक, आनी खरेंच म्हाका एक मनांतल्यान एक खोस अशी जाता. कारण म्हाका याद आसा इन 90s जेन्ना हांव कॉलेजान वता गेल्लें, म्हणजे तेन्ना त्या वेळार शिकतालें तेन्ना म्हाका दिसता थ्रू नेहरू युवा केंद्र वी रिप्रेजेंटेड गोवा, यूपी, उत्तर प्रदेश हांगा खंय तरी प्रोग्राम जालो. आनी आय रिमेंबर की आमी ट्रेनीन गेल्ले, कळ्ळें न्ही किशोर, मातशें आयका तुमी, कित्याक कारण तुमी प्रोडक्ट आसा तातूंतल्यान हांव एक आसूं अशें दिसता म्हाका. कारण त्या वेळार म्हणजे आर्ट कितें, कल्चर कितें, आमचो गोंयचो कल्चर कितें, आर्ट कितें, हें आमकां कांयच खबर नाशिल्लें. चल या, कोण तबला आशिल्लो, कोण पेटी आशिल्लो, कोण गायक आशिल्ले, कोण नाचपी आशिल्ले, सगळीं जाणां गेलीं उमेदीन गेल्लीं, कळ्ळें न्ही. पूण जेन्ना थंय गेलीं आमी रिप्रेजेंट केलें न्ही, तेन्ना एक जो एक प्राउड मुवमेंट जो आमी म्हणटा, कळ्ळें न्ही, गोंयाक रिप्रेजेंट करपाचो जो एक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी न्ही, ती खरेंच आज पर्यंत हांव विसरूंक शकना. आनी सदांच हांव गाटवेळ बाबाक डिस्टर्ब करता, सर म्हाका कितें आफया न्ही प्रोग्रामाक, म्हाका कितें उलोवपाक जाय न्ही भुरग्यां कडेन, अशें अजून पर्यंत ताका हांव त्रास दिता, कळ्ळें न्ही. म्हणजे इतलें एक जे रेपो आनी जे नातें नेहरू युवा केंद्राचे अशें आशिल्लें तें अजून पर्यंत आसा. कारण युवा कडेन वार्तालाप करप, युवा कडेन कम्युनिकेट करप, युवा कडेन कॉर्डिनेट करप हें एक वेरी इम्पॉर्टंट म्हणजे जायच. आनी आजचें जर हांव अपील एक करता सगळ्या माध्यमांक आसा, प्रिंट मिडिया आसा, इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसा,
तांचेकडे रिक्वेस्ट करता की अशें न्ही, हांव कितें जालें ताजेर हांव रोपीच न्ही, म्हाका इंट्रस्टूच ना. आज आनी आमी फुडें कितें करूंक शकता हो म्हजो मेन मुद्दो आसा. आज जर आमी कितें करता एक प्रेजेंट अशें विचार करून आमी ताजे बाबा आमी थ्रू नियरू युवा केंद्र आमी कितें करूंक शकता. आनी माध्यमां तर तुमकां आसाच, सगळे जे आमचे मिडिया जे हांगा बशिल्ले आसा वीथ ड्यू रिस्पेक्ट, तांच्यांनी जें सांगलां नेहरू युवा केंद्रा बद्दल तें सगळें पॉझिटिव्ह किंवा बरेचशें अशें कितें सांगलां. आनी आज जर आमकां एक्सपोजर जर दिवपाक जाय जाल्यार युवा जावं ती चली भुरगे चलो भुरगो, हांव तांकांच एक अपील करता की तांच्यांनी फुडें यो. आतां हांव परत येता कॉन्स्टिट्युशन संविधान. डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान आमच्या ऑलरेडी एक संविधान आसा इंडियन कॉन्स्टिट्युशन, ते जर इंडियन कॉन्स्टिट्युशन पळयलें आमकां रायट टू स्पीच, रायट टू एक्सप्रेस, हे आमचे सगळे रायट्स हांगा थंय बरयल्ले ताणें आसात. त्या वेळार तांचे थिंकींग प्रोसेस जाणी कोणें संविधान किंवा कॉन्स्टिट्युशन ड्राफ्ट केल्ले, बाबासाहेब आंबेडकर एक वन ऑफ दोज, ताच्या भायर आनी खूब चार पांच जाण आशिल्ले, तांचे जर थिंकींग जर इतले म्हणजे देव थिंकींग अबाउट फुडें फ्युचर, तांणी केन्ना प्रेझेंटाचो किंवा पास्टाचो विचार केन्नाच करूं ना. आनी आज पर्यंत आमी ती इंडियन कॉन्स्टिट्युशन आमी आज पर्यंत आमी वाचता एज एन एडवोकेट, आमचो तर तो एक भाग जाला लायफांतलो. कितें आमी हे सगळें विसरपाक शकना, रायट टू एक्सप्रेस, रायट टू आतां अशें म्हळ्यार की एक्सप्रेशन, स्पीच एन एक्सप्रेशन, उलोव आनी तें एक्सप्रेस कर, म्हणजे हांव उलयतां आनी हांव बरयतां, सो दोनूय आसा गजाली हांगा. तर आज जर हे ऑलरेडी जर थंय लिखी आसा बरयल्ले, आमकां हाजेर आनी चड हाजेर म्हाका दिसता डिस्कशन किंवा इंटरप्रिटेशनाची गरजूच ना. पूण तें इम्प्लिमेंट करप किंवा आमी अशें म्हणटा कायद्याच्या दृश्टीन इम्प्लिमेंट करप किंवा एक्झिक्यूट करप, ते युवांचेर आसा. म्हाका जर आज माची मेळटा आनी ह्या माचेर रावन जर म्हाका कितें उलोवपाचें आसा, हांवें उलोवपाक जाय. हांगा भिवप किंवा म्हाका हो कोण म्हणटलो, हो कितें म्हणटलो, तो कितें म्हणटलो, ना. तुज्या मनान जें आसा प्लीज एक्सप्रेस. हांव सदांच सांगता जेन्ना जेन्ना हांव खंय वर्कशॉप किंवा खंय म्हजें उलोवप जाता, स्पेशली युवांक, स्पेशली भुरग्यांक, स्कुलांत जावं कॉलेजीन जावं, प्लीज तुमी उलोवपाचो प्रयत्न करा. कोण तुमकां हांसतलो किंवा कोण तुमचे कडेन उलयतलो हाचेर विचारूच करनाका, जस्ट फॉगेट. अशें धर की हांगा कोण ना, तूं एकटोच आसा, तूं उलयता. म्हणजे ही जर तुमची एक माची जर तुमकां दिता आनी नेहरू युवा केंद्र ती माची पयलींच्यान दिल्ली आसा, आज पर्यंत दिल्ली आसा आनी हाजे फुडें दीत रावतलो, पूण त्या माचयेचो उपयोग जर तुमी करना जाल्यार ताचे कांयच फायदो आसचो ना. कितें सगळे आसा, सगळे बरयल्ले आसा, म्हणजे तांकां आज जर तुमकां म्हणटा की आज आमकां ह्या वयार जर आमी पावता आनी आमकां दिसता की आमी थ्रू नेहरू युवा केंद्र कितें तरी करपाचें आमकां एक अजून एक उमेद आसा, जाल्यार तुमकां कित्याक न्ही. ल्हान ल्हान ही आज जी भुरगीं आसा आनी आज सगळ्यांक हांव म्हणटा की खरेंच प्लीज एक रिक्वेस्ट तुमकां की ही नेहरू थ्रू नेहरू युवा केंद्र तुमी खंय खंय तुमकां रिप्रेझेंट करपाक मेळटा आनी करा, खंय खंय तुमकां पार्टिसिपेट जावपाक करा इन वेरियस फिल्ड्स. आनी आर्ट एंड कल्चर तर म्हाका दिसता आज आमच्या गोंयान आनी खास करून जशें म्हळ्यार की रिमोट एरियाज, हांव परत ताजेर हायलायट करता की सिटीन जर आमी पळयत जाल्यार नेहरू युवा केंद्र हाजेर कोण तुका म्हाका दिसता कोणूच भायर सरचो ना. आनी आज पर्यंत आय एम व्हेरी सॉरी टू से हांव कोणाक हांगा कोणाचेर हे करना, टिका करना किंवा एलिगेशन्स करना, पूण जर रिमोट एरियात जर आमी पळयत न्ही थंय आमचे आर्ट जे म्हणटा पळय आमी टॅलंट जे म्हणटा न्ही खूब म्हणजे भरलां, ते फक्त भायर काडपाची संद आनी ही संद आमकां नेहरू युवा केंद्र दिता. तर ती खंयचे ऑल द रिमोट एरियाज इन गोवा, आतां अशें म्हळ्यार की साखळे, पेडणे, बिचोले हे जे वाठार आसा पळय न्ही, ह्या वाठारांतलेच आमी पळय केपे, सांगे, काणकोण हे जे वाठार आसा, ह्या वाठारांतल्यान आमकां न्ही वेगवेगळेच टॅलंट, म्हणजे आमकां एक एकदां लक्ष दिसता सिटीन राविल्ल्या मनशांक, अरे म्हाका कित्याक जायना हें करपाक, किंवा म्हाका हो डान्स कित्याक येना, किंवा म्हाका हे म्हणपाक किंवा एक पोयम्स किंवा एक कसले जर आसा टॅलंट जर म्हाका कित्याक येना, अशें एक एकदां आमी जेलस जाता की आमकां वायट दिसता. पूण हांव म्हणटा की हे जर तुमी रिमोट एरियाजांनी प्लीज तांकां एक एक्सपोजर, आनी हांव रिक्वेस्ट करता मिडियाक, आय थिंक तुमी जर तुमी लोक अशे आसा की तुमी तांकां एक खंय तरी हायलायट करता. हांवें पेपराचेर मुद्दम पळयता किंवा वाचता, मिडिया प्लेज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. आज जर मिडिया जर नाशिल्ले न्ही जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो तर गोश्टी भायर येवच्योच नाशिल्ल्यो. तुमी मान्य करता सर कितें हातून हांव चुकीचें अशें उलयतां अशें म्हाका दिसना, की आज मिडिया प्लेज व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल. आनी आज जर मिडियान तुमकां एक सांगता की तुमी चला, तुमी करा, तुमी एक्सप्रेस जाया, आमी आसा, आमी तुमकां हायलायट करता किंवा आमी तुमकां ताजेर एक्सपोजर दिता, दॅट्स अ व्हेरी गूड थिंग. सो फक्त तुमी भायर येवपाक जाय, कळ्ळें न्ही. आज खंयचेर तुमकां जो प्लॅटफॉर्म दिता नेहरू युवा केंद्र, प्लीज जस्ट ग्रॅब इट, कळ्ळें न्ही. फ
फक्त कोण किती म्हणतलं आणि कोण किती उलवचं ना किंवा हाजेर येऊ सगळं आणि विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू पॉलिटिकल थिंग म्हाका दिसता पॉलिटिकल जेव्हा आम्ही म्हणतात न्ही तेव्हा कोणाक ताजेर हे करपाचे ना किंवा उलोवपाचे ना किंवा फॉरगेट अबाउट ऑल दोज थिंग्स आज तुमकां आपले टॅलंट आणि तुमचं आर्ट जर खंय तरी भायल्या देशांत किंवा ऑल ओवर द वर्ल्ड जर तुमकां आज दाखोवपाक जाय किंवा तो व्हरपाक जाय आणि गोवाक जर तुम्ही आज एक प्राउड मुमेंट फील करता जाल्यार म्हाका दिसता नेहरू युवा केंद्र हाजे सारखी एक माची ना तर हांव चड वेळ उलयना परत एक फावट गाडवळ सर हांकां लवंदी शिरीश बाब तुमकां सगळ्यांक जे जे व्हॉलंटियर जे जे टीम आसा जे जे अवॉर्डी आसा आज जे हांगा जमिल्ले आसा सगळ्यांक हांव देव बरी करून म्हणटा आनी प्लीज जर म्हाका जर आज ही उमेद आसा जाल्यार तुमकांय उमेदी आसुनूच जाय अशी एक इच्छा एक म्हणजे हांव व्यक्त करतां देव बरें करूं.